जय हिंद. माझे नाव दीपक गडेकर म्हापशेंच्यान. आता तुमकां काल तुमी पयला आसतले न्यूजाचेर बीन म्हापशान व्हडलो प्रोग्राम जालो आदले म्युनिसिपालिटीन आनी थंयसर FDAची टीम येयल्ली आनी संचालकूय आसली FDAची, नेस्लेचे मेंबर आसले कंपनीचे. त्या भायर म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन आणि डेप्युटी स्पीकर म्हापशेचो. ओके. आणि हेंच्यांनी ते म्हापशेचे स्ट्रीट वेंडर जे आहा पळय तांकां आपयल्ले थंयसर. आनी तांकां ते सेफ्टी स्टँडर्ड दवरूंक जाय पळय हेल्थाच्या वाटेन, त्या भायर खावपाचे वाटेन कशें हायजीन दवरूंक जाय, कशे कपडे घालूंक जाय, कशे कॅपां घालूंक जाय, ते सगळे सांगले. आनी तांकां शपथूय दिल्या खंय की सारके मेंटेन दवरतले आनी सगळे क्लियर दवरतले म्हणून. आनी तांकां शपथ दिल्या ती बरी. आनी हितून जोक म्हणटा पळय तो कितें काय म्हटल्यार तांकां शपथ दिल्या. आतां हेंच्यांनी शपथ घेतल्या पळय MLAनी विधानसभेन, ते शपथीचें कितें जालें ती शपथ तांकां म्हाका दिसता परत एकदां उगडास करपाची गरज आसा कळ्ळें. ही शपथी घेवन हप्ते बंद जातले. कोण हप्ते घेता ते स्ट्रीट वेंडरांचे हप्ते घेता ते बंद जातले. ते स्ट्रीट वेंडरांक जे प्रॉपर लायसनां ना, ते गाडे खंय उबे करता ते तांकां उबे करूंक मेळना. तांकां तुमी वेंडिंग झोन करून दिल्लो ना. ते लायसनां दिल्या पळय ते मुवेबल कार्ड्स, ते एका जाग्यार रावंक शकना तुमी, तांकां थंय दवरूंक शकना. फाटीं तुमी 2024 काय 23 तुमी ते गाडे काडलेले सगळे. व्हडलो बोबाळ केलो. डेली रातचे 8 जायसर 9 जायसर गाडे काडटाले. मागीर ती आमकां कळून येयलें की अशी कितें तरी सेटींग जाली आनी तांकां हप्तो थरयलो आनी ते गाडे परत दवरले. नाल्यार आजून पासून ते गाड्यांचेर कितें एक्शन ना. ते गाडी असले त्या जाग्यार परत येयले. ही जी तुम्ही कितें काडलेली पळय एनक्रोचमेंट ती आसली ती परत येयली. कित्याक दोळे धापता आतां तुमी? पयशे गावले जाल्यार तेय सांगा, कोण पयशे कितले दिले तेय सांगा, लोकांक कळनी. हे शपथी घेवन कांय जावपाचें ना. ते मेन तांकां लायसनां ना. आनी लायसनां कित्याक दिना? फक्त तेंचे कडल्यान हप्ते घेवपाक जाय म्हणून लायसनां दिना हांकां. हांव तुमकां डायरेक्ट चार्ज करता. कित्याक सगळे इल्लिगल धंदे चल्लेले आनी इल्लिगला वरसून तांकां मागीर हप्ते मेळटा. ताका लागून हे कोणाक लायसनां दिनात कळ्ळें. अशीच आनी गजालां नुस्त्याच्या मार्केटाची. म्हाजी एक 8 म्हयन्याची कंप्लेन आहा थंयसर. आतां फाटीं इन्स्पेक्शन जालें तितून कळोन येयलें कोणाकूच लायसनां ना. बरें एग्रीमेंट तेंचे रिन्यू करूंक ना म्युनिसिपालिटीन. FDAचें लायसन ना, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें लायसन ना, त्या भायर हेल्थाचें लायसन ना. आनी हे धंदे चलता आनी डायरेक्ट सिवेज तेंची कितें आहा पळय सगळे व्हाळान सोडटा आनी व्हाळांतल्यान ते तारी कडेन वयता. तारी कडेन एक गणपती मागीर तितून त्या उदकान गणपती बुडयतात. हेजेर कोणाचेंच लक्ष ना. ताका लागून ही शपथी घेवन कांय जावपाचें ना. सारको कायद्यान जे कितें कामां ती करा. शपथी आमी तुमच्यो खूब पयल्या कळ्ळें. सगळ्यांनी शपथी पयली विधानसभेनूय शपथी घेतल्या. आपूण निष्पक्षपणान काम करतलो, सारको दितलो. पूण कांय जायना. कोणाक न्याय सारको दिना. आपल्याच मनशांक न्याय दितात आनी दुसरे कोणाक तेंचे पाड घालतात. ओके. ताका लागून आनी हितून भेदभाव करतात. हितून तेंच्यांनी शपथ घेतलेली पळय विधानसभेन तेन्ना सांगलेलें आपूण कोणाक कडेन भेदभाव करचो ना. सारको कायद्यान कितें आहा तें काम करतलो आनी सगळ्यांक न्याय सारको दितलो. पूण हितून कांयच जायना. न्याय कोणाकूच सारको मेळना. तेंचे कोण मेंबर आहात, पट्टेवाले आहात, तांकांच कायदो, तांकांच सारकें कितें इल्लिगल आहा तेंचेच चलता. दुसरे कोण पार्टीचे आसात जाल्यार तेजे बंद उडय. तेजे काड, नोटीस काड ताका, तेजे डेमोलिशन कर. ते भायर येयल्या ती पाखाडी काड तेजे भायले बाग उखलून व्हर. त्यो थंयसरल्यो गाडयो काडा. चल्ला रिवेंज. आनी हे कावन्सिला थ्रू चल्ला रिवेंज कळ्ळें. ताका लागून सगळे हप्ते घेवपाची कामां आनी कांयच ना हितून. सगळे इल्लिगल. ते आतां प्रोसिक्युशन तुमी पयले काल पयर कोणी इश्यू काडलो ते प्रोसिक्युशन चलता आतां कितलीशींच वर्सां जालीं. हे कितें आयचो आनी कालचो न्हू. आनी हितून पुलिसांकूय ब्लेम करून कांय फायदो ना. म्हापसा जे चलता पळय तितून. कारण खंयसून तरी वयलो हात तांकां बसलेलो आहा ताका लागून ते सगळें चलता. ओके. ताका लागून आनी खंय गॅमलिंगूय चलता. तितून वयल्याचो कोणाचो तरी हात आसा म्हणून आयकलां हांवें. आतां 2-3 कडेन म्हापशान रातचे डेली गॅमलिंग चलता. पूण पुलीस एक्शन घेवंक शकना तेजेर. कारण वयसून खंयसून तरी दबाव आहा तांकां थंयसर चलोनी म्हणून. ओके. ताका लागून ही शपथी घेवन कांय जावपाचें ना. शपथ घेवपाची सोडा आनी काम करपाक पळया. ओके. जय हिंद, जय गोवा.